सकलराजोपचारार्थे गन्धविषं समर्पयामि। भो भूमि अमुं बलिं भक्षातिशं रक्ष। मम शांति करते, पुष्टि करते, तुष्टि करते, वृद्धि करते, कल्याणकर्त्री भव। अनेन बलिदानेन भूमिः प्रीयताम्। चन्द्रार्कं प्रीतमाकाशं षण्डं नीलोत्परप्रभं नीलाम्बरं धरं जय। कॅमेरा पुढे कॅमेरा मशी बाय का आयज खंय तरी आमच्या एक गांव म्हणटा एक भाग्यवान आमी जे ह्या देवस्थानाच्यान स्पेशली आमची गणेशजीची तशीच हनुमानजीची आनी कळसाची जी स्थापना करपाक एक खंय तरी म्हाका एक तेंच्यांनी एक ऑपॉर्च्युनिटी दिली आनी हांव तशीच म्हाजी घरकान्न गेली 3 दीस जाली हांगा ही स्थापनाची पुजा करपाक लागून आमी सदींच येता। ह्या देवस्थाना कडेन म्हाजे खूब लागचे संबंध आसा। एवरी मंगळाराक हांव हांगा पांया पडपाक येता ना चुकता आनी त्या निमतान त्या कमिटीच्या वांगडेन म्हाका ही एक ऑपॉर्च्युनिटी दिली आनी शुक्रार शेनवार आनी आयज आयतार आयज मेन गणेश मुर्तीची तशीच आमची मारुती मुर्तीची आनी कळसाची आयज स्थापना जाली आनी आयज सगळे भक्त लोक आयज हांगा येयलेले आसा। तसोच हांगा महाप्रसाद आसा आता आनी हे सगळे तेंच्या कमिटीन घडोवन हाडिल्ले आसा आनी म्हाका खंय तरी तेंच्यांनी एक सम्मान दिल्लो आसा हे कार्य करपाक लागून आनी हे सगळी पुजा ही स्थापना ही सगळी म्हाजे कडसून करून घेतलेली आसा म्हणून तांकां हांव सगळ्यांक धन्यवाद म्हणटा आनी तशेंच आमच्या आख्या कमिटी मेंबर्सांक परत एकदा धन्यवाद म्हणटा। एवरी मंगळार दीस जेन्ना बीन आमी हांगासून वयता तर मुद्दाम म्हणून आमी हांगा दर्शनाक येता
आणि ह्या वाठारांतल्या सगळ्या लोकांची खूब आस्था आसा देवाचे आणि आयज प्राण प्रतीक्षा जाता आमच्या गणपतीची आणि 3 दीस जाले पुजा आसा ती चालू आसा आणि आमकां ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी हांगा येवन ती पुजा करपाची आणि हांव त्या फूल कमिटीची धन्यवाद म्हणून सोदता की आमकां एक हे दिलें म्हणून इतलो मान दिलो म्हणून आणि आयज पळोवंक शकता तुमी आयज सगळीं जाणां येयलेली आसा पुजेक आणि महाप्रसादूय आसा सगळ्यांनी लाभ घेवपाचो आणि देवा कडेन इतलेंच मागता की सगळ्यांचेर आशिर्वाद तसोच दवरपाचो आणि सगळ्यांच्या आरोग्या खातीर मागता देव थँक्यू.